येरादारी खात्यान 2025 वर्सा 18,000 वयर मोटर वाहन प्रकरणां नोंद केल्यात. तातूंत 94.31 लाख रुपया परस चड दंड वसूल केला. अधिकाऱ्यांनी जाहीर केल्ल्या आंकड्या प्रमाण धोक्याचे पार्किंग, नो एंट्री उल्लंघन आनी हेल्मेट नासतना दुचाकी चलोवप्यांच्यो कागाळी वळेरेंत पयल्या क्रमांकाचेर आसा. वेगान गाडयो धांवडावप, पिवन गाडी चलोवप आनी सीट बेल्टाचें उल्लंघन लेगीत एक हुस्क्याची गजाल जावन रावला. अंमलबजावणी मोहिमेक लागून रस्त्याची सुरक्षताय वाडत रावतली अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलें. गेल्या वर्सा आमचे two for the year 2025 18,372 चलन जाल्या आनी एप्रोक्सिमेटली 95 लॅक्स आमी चलन हें केलें. इन्कम. हय. ओके, कितले जागे? खंयचे खंयचे प्लेसी तुमच्यो? आमची एरिया पडटा आमकां मारगांव पुलीस स्टेशन एरिया, मागीर मायना कुडतरी आनी कुंकळ्ळी पुलीस स्टेशन. आनी कसली कसली चलन आसा भितर, नंबर प्लेट्स? सगळें, इवन ओवर स्पिडींग आसा, मागीर अल्कोमिटर म्हणजे ड्रिंकींग अल्कोहोल आहा, मागीर with parking, no parking, no entry, seat belt, number plate, सगळे केसी आहा भितर. अल्कोहोलाक बीन सस्पेन्शनाक धाडलेला आसा. हय, एवरी ते हेल्मेटाची केसी आसता किंवा ट्रिपल सीट केसी, मागीर मोबायलाचेर उलयता ते केसी, मागीर अल्कोमिटर आनी second offence of over speeding, तांकां आमी जेन्ना चलन इशू करता पळय तेन्ना सस्पेन्शन धाडटा. ओके, टोटल कितले इन्कम येयला म्हणटा तुमी गेल्या वर्सा? Total approximately 94,31,000 येयला. आनी हितूंत जे आमचे थोड्यो केसी आसा पळय, अल्कोहोल केसीस आहा, ते कंपाउंडींग इन the court जाता, सो तो एमावंट भितर इन्क्लूड ना. ते कोर्ट एमावंट आहा पळय तो इन्क्लूड ना. सो मोर ऑर लेस ते कितले आसतले? ते अरावंड एक 4-5 लाख आसतले. ओके, सगळ्यान अशे वाडल्या केसी काय कमी जाले अशें? पयलीं आमचे आमकां एएसआय, पीएसआय सगळे केसी करताले. सो जेन्ना ते एएसआयचे पावर काडले तेन्ना ते मातशे केसी सबसायड जाले. ओके, आनी खंयचे अशें मॅक्झिमम अशें कितें मेळ्ळें, हेल्मेट जावं आनी कितें कितें चड जालें केसी? हेल्मेट, जे लास्ट कंपॅरिजन आहा तेजे हेल्मेट आमचे प्लस आहा, प्लस ओवर स्पिडींग प्लस आसा, अल्कोमिटर केसी प्लस आसा. सगळ्यांत बरं आसा, चड वाडलें. हय. Bureau report, Gomantak TV.